Welcome back. The house of Tanuja Tukaram Jadhav was gutted in fire on Monday noon at Kitla, Aldona. The fire was due to a short circuit. Neighbors, after sighting the smoke, rushed to the spot and tried to douse the fire before the arrival of the fire brigade. The family has appealed to the government for support to restore their house before monsoon. थंयसून इसपाक येवन ते आख्खें घर गेल्लें आसा. हांव घरा आसलो, म्हाका मागीर शेजाऱ्यांनी फोन मारून म्हाका आपयलो आनी तेन्ना आतां येवन आतां पळयत जाल्यार सगळो उजो लागलो. तरी पूण ते तेंच्यांनी मागीर फायर ब्रिगेड खूब लेट येयली तेजे तरी पूण शेजाऱ्यांनी आमकां सगळ्यांनी तेंच्यांनी उदीक बी मारून ते मातशें मातशें पालयलें. फायर ब्रिगेड येवन मातशें उजो मातसो मागीर सारको कंप्लीट कमी जालो. पूण आतां कितें करपाचें आमकांय कळना, आमची तकली मेळ जालेली आसा पयली. आनी कितलो लॉस जाला कसो दिसता? लॉस आतां भाव म्हाका कशें कळटलें आमकां. कितले रूम तुमचे जळ्ळ्यात? मदेर तर फूल गेला, मदेर आख्खे फूल मदेर गेला, लायटीचे सगळे गेल्लेले आसा. आनी व्हडले करून दवरले आमकां. कितें म्हूण सांगतलो तुका हांव? हे असले पयलेच प्रॉब्लम जातालो तुमकां शॉर्ट सर्किटाचे? शॉर्ट सर्किटचे लायट आमची मदीं मदीं वयताली पूण आमकां खबर ना इतके जातले म्हणून. आतां वायर बी कितें जालें आमकांय खबर ना न्हू, आमकांय कांय लायट मेन न्हू. फायर ब्रिगेड येयल्ली हांगा सर? फायर ब्रिगेड येवन तेंच्यांनी पालोवन बी गेले ते. तेंच्यांनी आतां आमचें नांव बी कितें भरून गेलें. तुमची मागणी कितें आसा सरकारा लागीं? आतां सरकारा कडेन कितें आतां, सरकार आपले कडेन कितें हॅल्प करूं शकता इतलें एटलिस्ट आमचें घर तरी उबें करून दिवचें. आनी कांय ना आमकां मागणी. आसा तशें जशें आमी रावतले तशें आमकां गावल्या पुरो, इतलेंच आनी कांय ना. ब्युरो रिपोर्ट, प्रायम.